Like, subscribe, and get notified. After the coronavirus outbreak, the world was not ready for another outbreak. HMPV infection is viral infection and symptoms are like influenza. Children and adults with respiratory symptoms should take extra care. Treatment is symptomatic, and if secondary infection takes place, then only antibiotics is given. Human metapneumovirus, HMPV, is a virus that usually causes symptoms similar to a cold and mostly affects children below the age 5. 2 infants in Bengaluru have contracted human metapneumovirus, HMPV, the Union Health Ministry confirmed on Monday. A child has only been detected with the HMPV virus in Gujarat, bringing the tally of cases in India to 3. Currently, Manipal Hospital is only facility in Goa having testing for human metapneumovirus, with reports being available within an hour. This test is done on the BioFire multiplex PCR platform. HMPV testing is done as a part of the pneumonia panel for lower respiratory infections. This panel tests simultaneously for 27 pathogens including bacteria, atypical bacteria and viruses causing pneumonia such as coronavirus, influenza AB. सर सध्या HMPV व्हायरसाचे खूपशे आता हे जाला 3 केसेस आता मेरेन मेळ्ळा. गोवा कशें प्रिपेअर आहा, कितें प्रिकॉशन्स घेवचे पडटले आनी कशी तुमी गायड करतले? पयलीं म्हटल्यार तुमकां सांगपाक HMPV व्हायरस म्हणटा पळय ताका ह्युमन मेटानिमो व्हायरस म्हणटा. आतां मिडियान अशें सर्क्युलेट जाल्ला की चायनान केसीस वाडल्या म्हणून. पूण सगळ्यांक सांगपाक सोदता हांव की जो HMPV जो व्हायरस आसा पळय न्हू, तो एक कॉमन फ्लू व्हायरस आसा. जशें आमी बाकीचे फ्लू जे म्हणटा पळय न्हू, इन्फ्लुएन्जा म्हणटा जाका आमी, तो एखादे H1N1 व्हायरसा खातीर जावपाक जाता, आनी व्हायरस आसा म्हणजे रेस्पिरेटरी सिन्सिशियल व्हायरस म्हणून आसा. सो असले खुबशे तरेचे अशे मायल्ड व्हायरस आसता जेच्या खातीर फ्लू जो आसा सिजन पळय तातून फ्लू केसीस वाडटा. तश्यो तुमी जर गोंयान विचारीत जाल्यार गोंयान ऑगस्ट सप्टेंबर ऑक्टोबरान फ्लू केसीस वाडटा आमच्यो. तसोच ज्यो विंटर ज्या जाग्यार चड विंटर आसता, थंडी पडटा पळय, जशे चायना असले जे देश आसा किंवा आमच्या नॉर्थ इंडिया, थंय ज्यो फ्लू केसीस आसता त्यो आतां पळय विंटर्सान चड वाडटा. आनी हे जेन्ना फ्लू केसीस वाडटा तितून भितर एक व्हायरस जो आसता तो म्हटल्यार HMPV व्हायरस. आतां हो व्हायरस सगळे बाकीचे रेस्पिरेटरी व्हायरस आसा त्या व्हायरसा सारकोच आसता. आनी हाजी लागण सुद्दां जाता पळय न्हू, ती ड्रॉपलेट इन्फेक्शनां जाता. म्हणजे आमी खोकली आनी शिको येता जे पळय न्हू, ताजे पासून तो एकट्याकसून दुसऱ्याक पावता. आनी सिमटम्स जर ताजे पळयले जाल्यार सेम सिमटम्स आसता, जशे की खोकली येवप, जोर येवप, किंवा रनिंग नोज जावप, किंवा स्नीजिंग जावप, हेच सिमटम्स आसता. आनी जशें तुमी म्हटलें पळय आतां हालींच 1-2 केसीस मेळ्ळ्या म्हणटा पळय ना, अशी गजाल ना. हो जो व्हायरस आसता पळय तो पयलींच फावटी डिस्कवर जालो 2001 आनी तेन्नाच्यान जगभराक खंय खंय ह्यो केसीस मेळत आसता एज अ कॉमन फ्लू. आनी इवन जर इंडियान जर पळयलें जाल्यार हो कॉमन फ्लू म्हणून थ्रू आउट द इयर केसीस ताज्यो खंय ना खंय आसता. पूण जेन्ना जेन्ना फ्लू वाडटलो तेन्ना तेजे केसीस मातश्यो चड वाडटल्यो. जशें आमकां गोंयान सुद्दां आतां पळय फ्लू सगळे कडेन वाडटा. पूण आमकां त्यो सगळ्यो केसीस आमी टेस्ट करना. आमी टेस्ट खंयच्यो टेस्ट करता की ताका आमी म्हणटा सारी म्हणटा, सिवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी इलनेस म्हणून. जेन्ना इलनेस चड जाता आनी त्या मनशाक जेन्ना एडमीट करचो पडटा तेन्ना आमी ते सगळे टेस्ट करता सॅम्पल्स. सो आमचे गोंयान सुद्दां अंडर डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसीस आमचो जो सर्वेलन्स चालू आसा तातूंत आमी इन्फ्लुएन्जा लायक इलनेस आनी सिवियर ज्यो केसीस आसता पळय तेंचो डेटा ऑन अ डेली बेसीस आमी कलेक्ट करता. सो इवन हो जर डेटा आमी पळयलो गोंयांतलो, जशें नॅशनल लेवलाचेर जशें म्हटलां पळय तशें गोंयान सुद्दां जर हो डेटा पळयलो न्हू जाल्यार फाटल्या 3 म्हयन्याचो आमी डेटा चॅक केलो, पूण खंयच आमकां इनक्रीज इन केसीस खंयच दिसना. ओके, सो जर तर अश्यो खंय केसीस वाडटा अशें दिसले जाल्यार आमी ताबडतोब ताजी डायग्नोसीस करतले. पूण एज ऑफ नाव अशें खंयच गजाल ना की आउटब्रेक ना किंवा अपसर्ज ना किंवा नंबर ऑफ केसीस वाडले अशेंय बीन ना. Watch on Herald TV.